हॅलो फ्रेंड, शंकर बोलचें आमच्या गोंया खातीर. गेले 60 दीस जाले आमची गोंयची भाव भयणां सांग्याचेर प्रोटेस्टाक बसले. कित्याक तर आपलो गांव वाचोवपाक, आमची रानां वाचोवपाक, आमची शेतां वाचोवपाक. कितें आयज हें सरकार जें आसा हें निर्दय जाल्लेलें आसा. खंयच्याच पॉलिटिशनांक दिसना थंय वचून तांकां भेट दिवपाची म्हणून, तांचे विचार विमर्श करपाचो म्हणून, की बाबा रे कितें प्रॉब्लम तुमचें तें जाणून घेवपाची तांकां गरज दिसना. कितें आयज हे पॉलिटिशन नरभक्षी जाल्लेले आसा हे आमच्या गोंयकारांच्या जिवाचेर उठल्यात सारके. हांकां गोंयकार नाका, हांकां प्रोजेक्ट जाय. दिल्लीकारांच्या आशिर्वादान हाडलेले प्रोजेक्ट जाय हांकां. हांकां पयशे जाय, पयशांक सारके लालची जाल्लेले आसात सारके. आयज आमची शेतां बितां, आयज आमी आमच्या गोंयान सगळे कडेन पळयता शेतां बितां बीन पुरून उडयले. मागीर एग्रीकल्चर कोणा खातीर ते तुमी एग्रीकल्चर प्रमोट कोणा खातीर करतात, स्किमी कोणा खातीर हाडटात, फार्मर्सांनी कितें करपाचें, फक्त बिल्डरांनीच जगपाचें हांगासर आनी पॉलिटिशनांनीच जगपाचें, फार्मरांनी शेतकऱ्यांनी कितें करपाचें, आपल्या हक्का खातीर झगडपाचें न्हू. आनी तुमी जे मिनिस्टर विनिस्टर बीन आहा, मंत्री संत्री, हे तांकां सपोर्ट करचे ना तुमी? अरे आयज गोंयान लोकांक सांगता, आयज क्रांतिकारी वृत्ती ही गरजेची सारकी, खरे गरजेची क्रांतिकारी वृत्ती. आयज क्रांतिकारी वृत्ती ना न्हू जाल्यार गोंया काबार, अर्दे गोंय काबार जाल्लेलें आसा. आयज दिल्लीकार आपल्या पावराचेर आमचे गोंयचे जमिनी लुबाडूंक उठल्यात. आयज कम्युनिदाद जागे आमचे कडेन उरोंक ना. कोणाच्या आशिर्वादान गेले? ह्या मंत्र्यांच्या, संत्र्यांच्या, कितें ह्या पॉलिटिशनांच्या आशिर्वादान हेंच्यांनी मायग्रंट्सांच्या नाळक्यान घातले. आनी आयज जेन्ना आमचे गोंयकार आपल्या हक्का खातीर झगडटात कितें, तेन्ना हे तांकां मारतात, बडयतात. वाळपयच्या लोकांनी झुंज दिली, जिकले ते. आयज सांग्याच्या भावांगडा भावांगडा आनी भयणांगडा आमकां रावपाची गरज आसा. कित्याक गोंयांक सांग्याच्या भावा भयणांगडा रावपाची गरज आसा. कित्याक आयज सांग्या जो मॅक्झिमम शेतकरी वर्ग आसा तांच्या जमिनीचेर येयलेले आसा. हे म्हाजी जमीन, म्हाजी जमीन, सरकारची जमीन करून हे थंय व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता. अरे तुमी गांव काबार केले जाल्यार गांव उरले खंय रे? गांव पण उरले खंय रे? आयज आमचे जे थंयसर जे लोक आसात न्हू ते नीज गोंयकार लोक आसा. आयज तुमी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स हाडून थंय मायग्रंट्सांक भरतले, तुमची वोट बँक तयार करतले. कितें गोंयकारांनो, सपोर्ट करया तांकां. कितें आमची रानां वाचोवपाक, शेतां वाचोवपाक, पर्यावरण वाचोवपाक, जनावरांक वाचोवपाक. आयज आमी तांकां सपोर्ट करिना न्हू कितें जाल्यार तांकां आधार मेळचो ना. आमचो आधार आमचें गोंय वाचोवंक शकता. आयज आमी म्हापशा बिपशा बीन पळयता, पर्रा शिवोली बीन, त्या सायडीन कशीं शेतां पुरल्यान तीं काबार करून सोडल्या. न्हंय काबार केले, शेतां काबार केलीं, रानां काबार केलीं, सगळें नश्ट करून सोडलां. अरे मेळचें ना. पेडणे खंय आयुर्वेदीक कॉलेज घातलें, पूण त्या आयुर्वेदीक कॉलेजीन तांकां रिसर्च करपाक झाडां खंय मेळटलीं रे? जंगलां काबार करून सोडलीं मरे हेंच्यांनी. जागे जाय गोंयकारांनो, जागे जाय. आयज आमच्या सांग्याच्या लोकांक गरज आसा. आमच्या पॉलिटिशनांनी आतां काकणां घातल्या, फक्त तांची घोटी भरपाची उरल्या.